The Lok Sabha on Tuesday passed a bill enabling reservation of seats for tribal communities in Goa Assembly. The Goa bill was first legislative business in the monsoon session of Parliament, which has seen protests by opposition demanding discussions on several issues. Sant community in Goa was overjoyed at the passing of the bill. आयचो हो दीस गोंयच्या एसटी खातीर खूब असो उमेदचो दीस आसा आनी ह्या बिला खातीर खूब लोकांनी आतां पर्यंत स्ट्रगल केल्लो आसा आनी उटाया संघटनेन सुद्दां अनेक आंदोलन केल्लें अनेकांनी हाल अपेश्टा सोंसल्यो मंगेश आनी दिलीपान बलिदान केलें गोविंद गावडे आनी मालू वेळ वासोशीच कैदी गेले अनेकांनी खूब अशे हाल अपेश्टा सहन केल्यो कश्ट घेतले सुरवाते साकून सुद्दां एसटी रिजर्वेशन जावचे पयलीं आनी जाले नंतर सुद्दां ज्या ज्या आमच्या समाज बांदवांनी मोठे आंदोलनात भाग घेतलो त्या सगळ्या समाज बांदवांचो हांव खूब असो उपकारी आसा खूब असो आभारी आसा संघटनेचो नेता ह्या नात्यान आनी आमचे पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदी तशेंच श्री अमित जी शाह यांनी एक आमकां उठाव संघटनेक आनी एक डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे डेलिगेशन दिल्ले गेल्लें त्यांनी आमकां आश्वासन दिल्लें की हे रिजर्वेशन जे बील आसा तुमचें गेल्ली 4 निवडणुकां चुकले ते हे फावटी दितले म्हाका खात्री आसा हे बील रोखडेच राज्यसभेक पास जातलें आमी धन्यवाद करतात गोवा सरकारचे प्रामुख्यान डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटाची आमची ही मागणी उशिरा का जायना मानून घेतली आसा गोंयचे तमाम आमी म्हणलें हालीं सुद्दां म्हणलें जेन्ना बील पास जाले नंतर सुद्दां आनी ताजी कारवाई सुद्दां ह्या 27 आमकां मेळटली खात्री आसा आय एम ऑलवेज पॉझिटिव्ह एंड ऑलवेज गिव द स्टेटमेंट दॅट दीस BJP गव्हर्मेंट वील गिव दॅट ड्यू रिजर्वेशन ह्या प्रमाणे ते केल्लें आसा आनी म्हणूनच आमी म्हणलें की जाले नंतर उटाया संघटना डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे मोठा भव्य असा सन्मान करता म्हाका दिसता ती वेळ आयिल्ली आसा आनी ऑफिशियल आमचे डेलिगेशन मेळटलेंच आज हांव पणजे आसलो आनी आयकले नंतर ह्या स्थानकाक भेट घेवप तें म्हाका दिसता म्हाजें कर्तव्य आसा कारण हांगा डेप्युटी स्पिकर म्हणून काम केल्लें आसा मंत्री म्हणून काम केल्लें आसा इट इज अ व्हेरी हॅप्पी डे एंड हांव सगळ्या गोंयच्या तमाम एसटी समाज बांधव नॉन एसटी सगळ्या गोंयकारांचे हांव खूब अशे आभारी आसा आनी लेट अस वर्क फॉर द प्रोग्रेस ऑफ अवर कंट्री प्रोग्रेस ऑफ अवर गोवा एंड युनायटेडली आमी सगळे जे काही इश्यू आसात तो खऱ्या अर्थान बट आज लोकसभेत पास केले आणि आता हाज्या फुडें राज्यसभेत पास जाल्या उपरांत तो कायदो जावन आमच्या एसटी लोकां खातीर जे रिजर्वेशन सी पॉलिटिकल रिजर्वेशन जी लास्ट डिमांड उरलेली ती पास जातली और एटलिस्ट लोकसभेन ते पास जावन आज राज्यसभेन वचपाच्या मार्गाचेर आसा हांव परत एकदां अपील करतलो केंद्र सरकार आनी आमचे गोंय इवन द विरोधकांक सुद्दां की राज्यसभेन सुद्दां ते तितलेच भशेन पास जावन ताजी इफेक्टीव इम्प्लिमेंटेशन जावपाक जाय पर्सनली आय फील कशें आसा आज जाता फाल्यां जाता परत जाता गेली 23 वर्सां जाल्यार आमी पळयता एकूच गोश्ट आज एक गोश्ट रिस्पॉन्सिबल पर्सन म्हणून एकूच सांगता की 2027 ताजो रिजल्ट मेळप त्या खातीर बील पास जाले नंतर फास्ट प्रोसिजर जावप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा आनी म्हणूनच स्टेट आनी सेंट्रल गव्हर्मेंट ह्या दोनूय बाकीचे इलेक्शन कमिशन आसा डिलिमिटेशन कमिशन आसा खूब आहा बट हें फास्ट ट्रॅकाचेर गेलें जाल्यारच तें 2027 आमकां बरो तरेचो गुड न्यूज मेळपाक शकता आय होप दॅट अवर बोथ द गव्हर्मेंट will take this initiative and at least justice delayed, justice denied जो फ्रेज या ती आज ना फाल्यां केन्ना तरी ताजो लाभ मेळटलो अशें आमी गृहीत धरतलो आनी परत एकदां हांव गोंयचे सरकार आनी केंद्र सरकाराचें
आदरणीय पंतप्रधान, त्याचबरोबर ट्रायबल मिनिस्टर फॉर लॉ अँड जस्टीस, त्याचबरोबर आमचे गोयचे मुख्यमंत्री प्रमोदजी सावंत कन्सिस्टंटली फॉलोअप करतालो, आमी फॉलोअप करताले आनी इथपर्यंत पाविल्ले आसा. तो पर्यंत देव बरें. तर जशें तुमी सांगला प्रोसेस जावपा तितून सेन्ससय जावपा जाय. सो पॉसिबल हा जातलें म्हणून 2027 पयलीं? सी एनीथींग कॅन बी पॉसिबल. म्हज्या डिक्शनरीन इम्पॉसिबल हो शब्द ना, बट ते पॉसिबल करून घेवपा खातीर गव्हर्मेंट अँड द ऑफिसर्स, ब्युरोक्रेट्स हॅज टू वर्क टायरलेसली. Definitely, long pending demand on the ST Bangalo. So today, I think so. It has been passed in the Lok Sabha. It has to go to the Rajya Sabha, and then it will be implemented. Definitely, it's a good sign. And here, जावपा आशिल्लें. See, मूळ गोंयकारांक हक्कां तो गोंयकारांक मेळपाकूच जाय. And during it was when it was placed here in the assembly, we all opposition ruling up, we also supported. There is no doubt about it. जाण एकलेलो हक्क आहा तो मेळपाकूच जाय. So which is in our constitution, definitely we should get it. We are happy for it. तुमकां दिसता 2027 हे रिजर्वेशन लागू जातली? So that all depends upon the government, how they take it forward. कळना तुका. आम opposition आहे. Whenever it comes, definitely as opposition we will support it. Like, subscribe and get notified.